म्हापशेची अनहायजेनीक दुकानां आनी शॉपांचेर एफडीएच्यो धाडी पडत आसा, पूण म्हापशेच्या शेतांनी भरिल्ल्या गोवा शॉपिंग फेस्टिवला कडेन अजून एफडीएची नदर गेल्ल्याचें दिश्टी पडना। शेतांत हें फेस्टिवल चल्लां, थंय भुरग्यांनी खेळपाच्यो सुविधा आसा, पूण सगळी बुरशीपणां। शेतांत वचप्यांच्यो कागाळी आसात, पळयात पुराय खबर। तशें हें फेस्टिवल दर वर्सा हांगा भरता। सुप्रीम कोर्टाची मार्गदर्शक तत्वां तोडून भर शेतांत थळाव्या शेतकारांनी बोट दाखयलें म्हण मिडियाक कळ्ळें। म्हापशेच्या शेतकारांनी बुरशेपणांक हरकत घेतल्या। फेस्टिवला निमतान कांय दीस तंबू ठोकून रावतात, 100 वयर कामगार वावुरतात, ते उक्त्यारच न्हातात, संडास करतात। भलायकेक धोक्याचें जावन रावलां हें पालिका मंडळाच्या कशें लक्षात येना? खंय गेले एफडीवाले? खंय पावली भलायकी यंत्रणा? घाण माड्डेत शेतात वचप शेतकारांक प्रश्न पडला। हांव त्या शेतान येवपाक भायर सरलो म्हणल्यार त्या शेतान येतले जाल्यार सगळी आमची वाटेक घाण केल्ली आहा। ती वाटेक घाण केल्या ते मातशें अरेंजमेंट करपाचें की आतां घाण कोणी गेल्या हांगासर एक्झिबिशन घातलेलें आहा। एक्झिबिशनान तेंच्यांनी थंय वर्कर्स खूब आहा, म्हटल्यार म्युनिसिपालिटीन जावं संविधानान जावं हेल्थ केरान हें घेवपाचें तुमचें अरेंजमेंट करपाक जाय आसलें। टॉयलेट थंय कमीत कमी 10 तरी टॉयलेट जाय आशिल्ले। आतां हें जालें मागीर परत बोडगेश्वर जात्रा आहा, त्या बोडगेश्वर जात्रेक 1000 लोक येता, हांगा पार्किंगूय करतात, सगळे कोण कोण बाटल्यो उडयतात, थंय कोच्यो आसता थंय शेतांत। आमी आतां अळसाणो लावपाचें आहा, ते अळसाणो मागीर आमचो लावपाक आमकां थंय लॉस जातलें, कांय करून फायदो ना। तेन्ना तेंच्यांनी सगळें अरेंजमेंट करपाचें, पार्किंग करता आनी पार्किंग करून तेंकां थंय टॉयलेट बाथरूम टॉयलेट रेडी दवरपाचें। ते टॉयलेटीचो तेंच्यांनी बंदोबस्त करूंक जाय, कित्याक नाजाल्यार ते अंडर सुप्रीम कोर्ट ही ऑर्डर जाल्ली अशें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एग्रीकल्चर लँडान तेंकां एलावड ना कमर्शियल एक्टिविटीज करपाक। आनी ही आमची दुसरी शेतकार। सो आतां कितें प्रॉब्लम क्रिएट केला तेंच्यांनी तुमकां? प्रॉब्लम क्रिएट केला म्हणजे आमी तशें वयता तेन्ना सगळे कडेन वयता थंय घाण केल्ली आहा, पांय घालपाक थंय जागा वाट ना। केला टॉयलेट केल्या आनी कचरो उडयला सगळो, थंय करूंक फावना। आतां कितले दीस जाले? आतां अरावंड 3-4-5 दीस जाले आनी आनीक ते 8 दीस आसतले खंय। हांव थंय चवकशी करून येयलो, एक्झिबिशन आहा पळय ते एक्झिबिशनाक सांगलां आनीक 8 दीस ते आसतले पूण टील 24th म्हणटा ते, थंय मॅसेज आयली टील 27th आहा। अरावंड ते 100 वर्कर्स आहा, 100 वयरूच आसतले। म्हाजें हांगासर शेत आहा, त्या शेतान हांगासर वचोंक वाटेक सगळी घाण करून ठेयल्या। आमकां तेंचे कांय प्रॉब्लम ना, पूण तेंच्यांनी कितें ते आपले वेट जावं कितें जावं आपल्या जाग्यान उडोवपाचें, आमच्या हांगासर येवन उडोवपाचें ना। आनी दुसरे संडास बीन येवन हांगा करता ते, तेन्ना हांगा येवन तेंकां थंय तेणी अरेंजमेंट करपाचो, नाल्यार तेंच्यांनी थंय खंय कितेंय केलें आमकां प्रॉब्लम ना। आमच्या शेताचे वाटेक आमकां वयता ती वाट आमकां नितळ जाय, कितें आमकां तेंचे प्रॉब्लम ना। तेंच्यांनी कितेंय घालूं थंय कितें करूं, म्हाका ते कांय हांगा येवन संडास जावं कितें करूं नाल्यार कचरो उडोवं हातात बाटल्यो सगळे येवन हांगा उडयतात, तें म्हाका नाका। तेंच्यांनी तो अरेंजमेंट थंय करपाचो इतलेंच मागता हांव तेंचे कडेन, आनी कांय ना।